उदक प्रॉपर सप्लाय जायना म्हणून इशू येता काय प्रोटेस्टूय करता सो तेज्या खातीर डिपार्टमेंटा कडल्यान कितें ना काल चीफ मिनिस्टरान एड्रेस केल्लें आसा की फोंडेचे विशय कितें आसा ते काल म्हाका दुसरे कडेन एक कडेन एंगेजमेंट आशिल्लो आनी चीफ मिनिस्टरान आनी आमचे सी आनी हे फाल्यां शेनवार जाले नंतर शेनवाराक पसून जाले जर जायत आमचे थंयचे इंजिनियर्स आमचो चीफ इंजिनियर विश्वंबर भेंडे फाल्यां थंय वतलो आय हॅव गिवन डायरेक्शन्स दॅट कॉल ऑल युअर टिम्स फ्रॉम फोंडा तालुका आनी परत एक फावटी ताचो रिव्यू घे खंय कित्या खातीर प्रॉब्लम्स येतात मागीर आमकां थोडेशें अशें न्ही की 95% ऑफ द प्लेसीस दे आर सॅटिस्फायड आतां कोण सगळ्याक उदक येता ते बोळ मारचे ना न्ही आमकां दिसता मागीर ते सगळे कडेन ना म्हणून अशें कांय ना सारकें ना म्हणटा प्रेशर सुद्दां प्रेशर आसा हें आसा दॅट वील गेट रेक्टिफायड ते 2 कॉलनींनी मोठो विशय आशिल्लो की तांकां दिसतालें की आपल्याक हो मेळना आनी कोण तरी म्हणटाले की टँकराक सप्लाय करपा खातीर करतात हांव सांगपाक एकदां हांव ह्या डिपार्टमेंटाचो मंत्री जाले नंतर DDW ड्रिंकींग वॉटर जे पयलीं 150 टँकर आशिल्ले ते आयज आमी 25 हाडलेले आसात आमी वी डोंट इन्फ्लुयन्स आमी टेंडर पळय ते टँकरां खातीर आशिल्ले ते एब्सोल्युटली बंद केल्ले आसात आनी वी वील गेट इट 0 टँकर्स कळ्ळें ही परिस्थिती आमी हाडटले कारण सप्लाय जाला ह्या फावटी यू मस्ट एप्रिसिएट आमचे मे म्हयन्याक तुमकां दिसतालें वर्सान वर्स सगळे कडेन दुश्काळ जातालो उदक मेळनाशिल्लें पळयलो तुमी इतले वर्सां ह्या वर्साक आमचे जुनाच्यो 15 तारीख जाली तरी आसतना आमकां वॉटर शॉर्टेज जाली ना वन मस्ट एप्रिसिएट आयज आमचे कडेन मोबायल आसा हें आसा म्हणटकच खंय मातशें कितें जालें जर जाय तें येता पण इतकी वर्सां जो प्रॉब्लम येतालो मे म्हयन्याक तो ह्या वर्साक मे न्ही जूनय काबार जाल्लो कळ्ळें न्ही त्या वेळाचेर पसून जुनाच्या 22 तारीख म्हणल्यार पसून पावस नाशिल्लो सो त्या वेळाचेर पसून तशे प्रॉब्लम्स जाले ना एक्यूट शॉर्टेज ऑफ वॉटर देर आर प्रॉब्लम्स आमकां आमच्यो NRW म्हणजे नॉन रेवेन्यू वॉटर लिकेजीस आसतल्यो थॅफ्ट आसतल्यो ते बरे प्रमाणान कंट्रोल जाल्ले आसात तुमी पळयले जर जायत जाल्यार आमचे रिजर्वॉयर्स आसले ते जुनाच्या 15 तारखेर आमी घेतले तेन्ना पसून आनी 2 म्हयने पावपाचें उदक आशिल्लें जे मिसयूज जाताले पयलीं हातूंतल्यान खंय तरी भायर वताले लिकेजीस आसल्यो त्यो आमी बरे प्रमाणान कंट्रोल केल्यो म्हणून ती स्टोरेज तशी उरली जून म्हयन्याच्या 15 तारीख पर्यंत सो आय थिंक when I took over the department, we have gone every तालुका तातूंतल्यान कशें कंट्रोल करपाचें तें केलें आमी सो बाय सॅटर्डे आनी मिटींग जावन आतां फाल्यां आमचो चीफ इंजिनियर शेनवार आसल्यार पसून सुटी आसल्यार पसून सगळ्या इंजिनियरांक घेवन परत एक फावटी रिव्यू घेतलो फोंड्या ओके या थँक्यू सर थँक्यू